की येता त्या 50-60 दिसां भितर लोकसभा इलेक्शन जे आसा ते डिक्लेअर जावपाचें आसा आनी आमी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन आमचे दोन्ही उमेदवार जे आसा उत्तरेन मनोज परब आनी दक्षिणेन रुबर्ट पेरेरा हे डिक्लेअर केल्ले आसा आनी जे गांव कडेन आयज गोंयकारांचेर अन्याय जाता आनी तेकाच लागून आमी दोन्ही जे आमचे उमेदवार आसा ते आउट केल्ले आसा आनी कोण मिन्स रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष एकूच हो पक्ष आसा जो पक्ष बीजेपीक टक्कर दिवपाक शकता. आतां तुमी पळयला आसतले बाकीचे जे पक्ष आसा ते पक्ष कितें करता, दोन्ही वाटेन सेटिंगां करता, मेळटा एकटे जाता, निवडून येयल्या नंतर परत वयता बीजेपीन वयता आनी तांकां तेंको दिता आनी कशी सेटिंगां करता ही प्रत्येक गोंयकारांनी पळयल्ली आसा. आनी तेकाच लागून आयज आमी ही बसका ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मूल उद्देश म्हणजे आमी पयल्या पावंड्यार म्हटल्यार अजून पर्यंत कोणाकूच आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले ना, कोणाचेच कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले ना. तशें आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान आमचे पहिल्यांदा म्हटल्यार सुरवातीकूच कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून एक पयलो पावंडो जो आसा तो पार केल्लो आसा आनी तेकाच लागून आयज हे जे प्रेस कॉन्फरन्स आसा हे आमी आमचो जो मॅनिफेस्टो जो जाहीरनामो आसा गोंया खातीर, गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयचे जे विशय आसा ते सेंटराक पावोवपाक आमचे गोंयकारांचेर अन्याय जाता तेजेर झुजपा खातीर हे आमी जाहीरनामो आउट करपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की आमी सगळे उबे रावन हे जाहीरनामो डिक्लेअर करूया. उमेदवार मनोज परब हो तुमकां सांगतलो, तसोच मागीर रुबर्ट पेरेरा जो साउथ गोवा उमेदवार आसा तोय तुमकां सांगतलो. तो मागता मनोज परबा कडेन की तेणेन हेजेर विस्तार करचो. आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयला तशें विरेशान सांगले की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी पयली पार्टी आसा जेंच्यांनी आपले उमेदवार दोनूय डिक्लेअर केले ते सुद्दां गेल्या म्हयन्यात गेल्या वर्सा 19 डिसेंबर 2023 ह्या वर्सा आनी ते जाल्या उपरांत आतां आमी मॅनिफेस्टोय आमचो आयज रिलीज केला. खुबशे जाण इलेक्शना पयलीं उलयताले 2022च्या पयलीं की भुरग्यांची पार्टी, इमॅच्युअर पार्टी. तेदीस विश्वजितान स्टेटमेंट केले की आमचो आमदार आसा तो सिरियस ना, तेणी शिकोवन येवपाचे. आयज येदी व्हडली स्वताक पार्टी म्हणटा बीजेपी, सगळ्यान व्हडले ऑर्गनायझेशन वर्ल्डान आपले आसा म्हणटा, सगळ्यान जगातली व्हडली पार्टी म्हणटा. जगातले ह्या इंडियेतल्या ह्या भारत देशातल्या कितल्याशाच राज्यांनी तेंचे सरकार आसा पूण अजून पर्यंत तेंच्या कडेन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक जालो ना. अजून पर्यंत तेंच्या कडेन आपल्या स्टेटीचो आनी गोंयचो हो जाहीरनामो डिक्लेअर करूंक जावना. जाल्यार हांव विश्वजीत राणेक इतलेंच सांगपाक सोदता की तेणी पयली आपली पार्टी कितली सिरियस आसा हें पळोवपाचें, आपले पार्टेक तेणी शिकोवपाक लावपाचें, शिकपाक लावपाचें. कित्याक इतली वर्सां जावन सुद्दां जर तुमच्या कडेन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक टायमार जायना आनी मॅनिफेस्टो रिलीज करपाक जर जायना जाल्यार तुमी इतली वर्सां राजकारण करून फायदो तरी तुमी कितें केला. आयज आमी जो आमचो मॅनिफेस्टो रिलीज केला हे आमचे दोनूय आयज फाल्यांच्यान आमची डोर टू डोर कॅम्पेन आसा ही ऑल ओव्हर गोवा चालू जातली आनी तेका लागून ही जी पॅम्पलेट्स आसा जाहीरनाम्याची कम आमचो कॅन्डिडेटाची जी पॅम्पलेट्स आसा ही पॅम्पलेट्स घराघरान दारादारान गोंयकाराच्या पावतली. आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले. आतां हेतून आमी व्हडलो जाहीरनामा म्हटल्यार तुमकां व्हडले आमी जे विजन डॉक्युमेंट जशे असेंब्ली इलेक्शनाक केल्ले भितर
सगळे सविस्तर आम्ही पॉइंट घातलेले. तसो बुक रिलीज नाव हो सिंगल पेज एक फ्यू पॉइंटर्स 10 पॉइंटरांचो हो मॅनिफेस्टो आसा. हो मॅनिफेस्टो आमी चिंतले की जे विषय गोयचे पार्लिमेंटान पावपाक जाय, जेचेर पार्लिमेंटान डिस्कशन जावपाक जाय, जे विषय गोंयांक लागून इम्पॉर्टंट आसा ते विशयांचेर थंय हायलायट जावन तेचेर कितें सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. आनी हेकाच लागून आमी हो मॅनिफेस्टो डिझायन केला आनी हे पॉइंटर्स आमी डिझायन केला आनी तेचेर आमी जिखला उपरांत आमचे काम चालू करतले. तेतून पयलो पॉइंट आसा तो म्हटल्यार आमचो प्रिजर्वेशन ऑफ म्हादय रिवर. जी आमची न्हंय आसा, जी आमची जीवनदायिनी आसा म्हादय, तिका लागून जो इतलो बोवाळ जालो, काँग्रेस आनी बीजेपी ह्या दोनाय पार्ट्यांनी काडून आमची म्हादय कर्नाटकाक दिली, तिचो सौदा केलो फक्त आपल्या मतांक लागून आनी फक्त आपल्या राजकारणाक लागून. कित्याक गोंयची 2 सिटां आनी तेंची 27 कितें तरी सीट्स आहा. सो तेका लागून तेंका बेनिफीट जावपाक लागून तेंच्यांनी आमची न्हंय काडली आनी कर्नाटकाक दिली. आयज कर्नाटका काँग्रेस पार्टी आसा आनी गोंयांत बीजेपी आनी सेंटराक बीजेपी आसा. सो ही जी डबल इंजिन म्हणटा, डबल इंजिन म्हटल्यार सेंटराचे आनी गोंयचे जर डबल इंजिन आसा जाल्यार सेंटराचे आनी कर्नाटकाचे डबल इंजिन उरता काँग्रेसचे. कित्याक आमची म्हादय कोणूच आमकां दिवपाची गजाल करिना. काँग्रेस हेच्या पयलीं बोवाळ मारताली की म्हादय आमी दिवचे ना, हे दिवचे ना, ते दिवचे ना म्हणून कसले दुसरे ऑर्गनायझेशन फ्लोट करून त्याच्या थ्रू आंदोलन चालू केले. पूण जशी कर्नाटकान काँग्रेस येयले तशें ते आंदोलन तेंच्यांनी बंद केले. सो ह्या म्हादयक लागून, आमच्या आवयक लागून पार्लिमेंटान वचून झगडा, पार्लिमेंटान वचून आवाज काडप, हो विषय मांडप आनी पूर्ण जगाक आनी पूर्ण देशाक दाखोवप की आमची जी म्हादय आसा ती कितली आमकां गोंयकारांक इम्पॉर्टंट आसा आनी ह्या म्हादयचेर गोंय कितले आयज डिपेंडंट आसा. आनी जरी म्हादय गेली जाल्यार गोंयचे लोकांचे, गोंयच्या सृश्टीचे, आमच्या एनवायरमेंटाचे कितें हाल जातले हें आमकां वचून थंय मांडपाक जाय आनी आमच्या म्हादयक लागून आमकां उलोवपाक जाय. दुसरो जो इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा तो सेफ गार्डिंग ऑफ आयडेंटिटी एंड लँड. गोंयचे आमचो जो जमीन आसा, आमचो जो जागो आसा, आयज ही ल्हानशी स्टेट 3700 स्क्वेअर मिटराची ही जी ल्हान स्टेट आसा पळय, राज्य आसा, ह्या राज्यान आयज जमनीची कमी ना जाल्यार शॉर्टेज ऑफ लँड ही प्रत्येक गोंयकाराक भासता सध्या. गोंयकाराक आयज रावतलो जाल्यार एक प्लॉट घेवपाक ताकद ना जाल्यार प्लॉट उरलेलो ना. कित्याक आयज दिल्लीच्यान, बॉम्बेच्यान आनी खंयच्यान येवन लोक हांगा व्हडली व्हडली मेगा कन्स्ट्रक्शनां करतात. फर्स्ट हाऊस, सेकंड हाऊस, हॉलिडे होम, थर्ड होम, ही सगळ्या तरेची घरां बांदतात. गांवांनी आयज ते बंगले, पोर्तुगीज हाऊसीस विकते घेतात, शेतां दोंगर विकते घेतात आनी आमची जी लँड आसा, आमचो जो जमीन आसा पळय ती आयज खंय ना खंय तरी आमच्या हातींतल्यान वयता. बीजेपी सरकारान जे विकसित भारत आनी विकसित गोंय 2047 हे जे स्लोगन केला, आमी इतलेच म्हणटा की विकसित गोंय 2047 ह्या दिसा खंयचोच गोंयकार विकसीत उरपाचो ना. 2047 सालान खंयच्याच गोंयकारा कडेन 1 स्क्वेअर मिटर सुद्धा जागो उरपाचो ना. खंयच्याच गोंयकाराक 1 स्क्वेअर मिटर जागो घेवपाक तो अफोर्ड करपाक शकना. कित्याक आयजूच दिल्लीकारांचो इतलो गोंयान आयज तेंचो बिझनस चल्ला, लँड डिलिंग चल्ला की गोंयकार हेल्पलेस जाल्ल्या. वाड्याचेर आयज ल्हान जे पिसफूल आमचे वाडे असले थंय दिल्लीकारांनी घरां घेतला, थंय विलास बांदला, थंयसर लक्झरी होम्स बांदला, थंय पार्ट्यो चलता, ड्रग्स चलता, बोवाळ चलता, दादागिरी चलता आनी आमचे गांव आमच्या हातींतल्यान वयता. आता 20-25 वर्सां जाली हो श्रीपाद नायक निवडून येता, जावं मागीर तो सारदीन निवडून येता इतली वर्सां काँग्रेस. पूण आयज कोणेच गोंयकाराच्या ह्या विशयाचेर कोणेच उलोवंक ना. गोंयकार आयज कसो हेल्पलेस, होमलेस, लँडलेस जाला हेचेर कोणीच आवाज काडूंक ना. सो तो आवाज पार्लिमेंटान वचून काडपाचो आमचो उद्दिश्ट आसतलो. बाकीचे जे रिजनल पार्टीज आसा जे आपल्या स्टेटीक लागून झगडटा तेंचो हेल्प घेवन, आनी जर खंयचो सरकार जर जालो, नॉन एनडीए सरकार जर जालो, नॉन एनडीए खंयचे अलायन्स आहा ते मागीर इंडिया अलायन्साचो जातलो नाल्यार खंयचोय फ्रंट जातलो, त्या फ्रंटा वांगडा रावन आमच्या रायटाक लागून झगडपाक लागून आमी आमच्या आयडेंटिटीचेर आनी आमच्या लँडाचेर आमी उलयतले. मागीर थर्ड इम्पॉर्टंट आसा तो अपहोल्डिंग द लायव्हलीहूड ऑफ पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. आयज जर आमी गोंयांत पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयकाराचे लायव्हलीहूड काबार जाले. ह्या बीजेपीच्या सरकारान गोंयचे दायज म्हणून एक स्कीम काडलेली, भितर 70 ते 72 तरेचे 72 टायप्स आमचे जे ट्रेडिशनल बिझनेसीस आहा ते नोटिफाय केल्ले, तांकां मदत करतले म्हणून सांगलेले. भितर रेंदेर आसले, पदेर आसले, भितर
डिफरंट तरेचे कार्पेंटर्स असले, मागीर टॅक्सी ड्रायव्हर्स असले, असे खूपशे ट्रेडिशनल बिझनेस आहा पळय तितून असले. पूण आयज तांकां जर आमी पळयत जाल्यार तांकां कसलोच सेफगार्ड ना. आयज कॉन्स्टिट्युशनान रायट दिला, कॉन्स्टिट्युशनान भारताच्या संविधानान लोकल लोकांचे लायव्हलीहूड राखपाक लागून रायट दिल्लो आसा. मोदी सुद्धा गव्हर्नमेंट म्हणटा, बीजेपी गव्हर्नमेंट म्हणटा की वोकल फॉर लोकल, जाल्यार आमी वोकल फॉर लोकल कित्याक जावचे न्हू. आयज वोकल फॉर लोकलाच्या नांवान तेंच्यांनी आयज आमचे जितले धंदे आसा, आमचे जितले बिझनेसीस आसा ते आयज मायग्रंटांनी कॅप्चर केल्ले आसा. आनी हेका जिम्मेदार आमचोच सरकार आसा. कित्याक आमच्या ह्या सरकारांनी काँग्रेस जावं बीजेपी जावं तेंच्यांनी आमचे ट्रेडिशनल धंदे वयर काडपाक तेंच्यांनी हेल्प करूंक ना. आमचे ट्रेडिशनल धंदे करून जो प्रोडक्ट येता तो प्रोडक्ट तेंच्यांनी ब्रँडिंग करपाक हेल्प करूंक ना, केन्ना तो एक्सपोर्ट करपाक हेल्प करूंक ना. तेका लागून आमचे ट्रेडिशनल बिझनेस सगळे तेंच्यांनी काबार करून उडयले, मर्डर करून उडयलो तेंचो. सो हेका लागून आमी आमच्या पार्लिमेंटान वचून झगडटले आनी आमचे कितें लायव्हलीहूड आसा पळय ते गोंयकारांक परत दिवपाक आमी मदत करतले. सो द मोस्ट इम्पॉर्टंट रूट कॉज ऑफ एवरी सिंगल प्रॉब्लम इन गोय, दॅट इज एड्रेसिंग द इश्यू ऑफ अनकंट्रोल्ड मायग्रंट इन्फ्लक्स. आयज गोंयान आमच्या येदेशा माणकुले गोंयान आयज बरोवन ट्रेनी भरून, बसी भरून, फ्लायटा भरून आयज लोक गोंयान येता. आनी गोंयान येता तो परतो वचना. ते येतात, हांगा धंदो करतात, रस्त्याचेर बसतात, मागीर शॉप घालतात, मागीर दुकान घेतात, मागीर बंगलो घेतात, मागीर वोटिंग कार्डां, तेंची भुरगीं हांगा शिकतात, तांकां गव्हर्नमेंट जॉब आमचो सरकार दिता आनी आमच्या गोंयकारांक रस्त्यार उडयता. गोंयकारांक भिकारी एक मॉडर्न स्लेव कसो करून दवरता. आयज आमचे मायग्रंटांचो जो इन्फ्लक्स गोंयान जाला तो इतल्या लेवलाचेर जाल्लो आसा की तांकां एकोमोडेट करपाक आयज आमचो सरकार 39A, 17(2) असले कायदे करता. कमदाद जागे लिगल करपाचे, कमदाद जाग्याचेर जे मायग्रंटांनी घरां बांदल्या ती लिगल करपाक लागून ते कायदे करतात. आयज आमची शेतां जर पळयत जाल्यार शेतांनी सगळे मायग्रंट भरला. शेतां पुरून मायग्रंटांक तेंच्यांनी झोपडपट्टे रूम काडून दिल्ले आसा. मागीर जर डोंगर पळयत जाल्यार डोंगर पोखरलेले आसा तेंच्यांनी. जर तुम्ही पळयत जाल्यार गोंयचे प्रत्येक वाठारांत जे डिस्ट्रक्शन जाता ते मायग्रंट इन्फ्लक्स, मायग्रंटांचे जे पॉप्युलेशन येता पळय तेंकां एकोमोडेट करपाक जाल्ले आसा. आनी दिस इज द रूट कॉज ऑफ मॅक्झिमम प्रॉब्लम्स इन गोवा, मायग्रंट इन्फ्लक्स. आयज मायग्रंटांक लागून आमचो उदकाचो शेअर आयज तेंकां वयता, आमच्या जमनीचो शेअर तेंकां वयता, आमच्या नोकऱ्यांचो शेअर तेंकां वयता, आमच्या धंद्यांचो शेअर तेंकां वयता. आनी तेंकां लागून आमचो एनवायरमेंट आयज दिसान दीस डॅमेज जायत आसा आनी आमचो सरकार तेंकां हेल्प करीत आसा. सो हो इम्पॉर्टंट विशय नॅशनल लेवलाचेर येवपाक जाय. कित्याक सगळ्यांक दिसता कितें गोंय स्वयंपूर्ण आसा, गोंयकार सगळे सुशागाद आसा, अशें परिस्थिती ना. ही परिस्थिती खंय ना खंय तरी हायलायट जावपाक जाय. प्रत्येक मनशाक इंडियेच्या, भारत देशाच्या ना वर्ल्डाक लोकांक कळपाक जाय की खरो गोंयकार, नीज गोंयकार जो आसा, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आहा, तो कशे त्रास काडटा, तो कसो आमच्याच गोंयान आयज होमलेस, लँडलेस आनी जॉबलेस जाल्लो आहा पळय हें सगळ्यांक कळपाक जाय. तेका लागून आमी हेचेरूय आवाज काडटले आनी हेचेरूय आमच्या गोंयाक लागून आमी सोल्युशन हाडटले. मागीर आनी एक इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणल्यार एन्शुरिंग द सेफ्टी अँड एम्पॉवरमेंट ऑफ वुमन. आयज जर पळयत जाल्यार गोंयकारांची आमची जी बायलो आसा तेंचेर जे अत्याचार जाता, रेप जाता, मॉलेस्टेशन जाता, किडनॅपिंग जाता आनी हे स्वता सरकार एक्सेप्ट करता की वर्साक 100 रेप्स जातात, मागीर किडनॅपिंग जाता, 50-60 किडनॅपिंग जातात, मागीर कितलेशेच मॉलेस्टेशन केसीस जाता. हे सरकार आपल्या हेरेतीवन दिता, आमदारांक रिप्लाय दिता असेंब्लीन. म्हणल्यार हेचो मिनींग की हो सरकार आमच्या गोंयच्या बायलांक सेफ्टी दिवपाक आयज टोटल फेल जाल्लो आसा. आयज आमच्या गोंयची एक गोंय बिचाचेर कपड्यां कंट्रोल आयज मेळना. आयज गोंयान CCTV म्हणटा ते ना. आयज खंयसरूय गेलो तुका CCTV लायतात ते CCTV चलना. आनी असली परिस्थिती ह्या गोंयच्या सरकारान केल्ली आसा. म्हणजे प्रत्येक जाग्याचेर तूं वच, तूं इंडस्ट्रियल एस्टॅब्लिशमेंटान वच, तूं कंपनीन वच, आयज जर पळयत जाल्यार आमच्या चेडवांक आयज ते भायले जे मॅनेजर आसा ते रूम पे आओगे क्या, मेरे घर पे आओगे क्या असले डायरेक्ट उतरां दितात आनी लोकांनी चेडवांनी कामां पासून सोडलेली आसा. आनी ही परिस्थिती सत्य परिस्थिती आयज गोंयांत चल्ल्या. आनी हेचेर जर आमी आवाज काडिना जाल्यार आमी बायलांची उदरगत करतले ना, बायलांक एम्पॉवरमेंट करतले असले गजाल तरी ह्या सरकारान करपाचे ना. सो हेका लागून मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल आसा ती आमच्या बायलांची एम्पॉवरमेंटाची आनी तेंच्या सेफ्टीचो विशय आसा. ग्रुप आसा ते आयज गोंयाक लागून तांकां जो फंड मेळटा तो फंड
फालतू कामांक तेंच्यांनी युटिलायज केला आणि थोड्यांनी युटिलायजूय करूंक नासतलो, तेंच्यांनी कसले सर्टिफिकेटी दिला, कितें युटिलायझेशन दाखयला ते तेकाच खबर आसतली. बट जेन्ना आरजीचो खासदार जेन्ना MP जेन्ना निवडून येतलो, जेन्ना तेका जो फंड मेळटलो तो ज्युडिशियस तेचो यूज आमी करतले आणि गोंयच्या गोंय ट्रान्सफॉर्म करपाक नाजाल्यार गोंयची उदरगतीक लागून आनी इन रियल सेन्स उदरगत करपाक लागून आमी तेचो यूज करतले. हांव मागता रुबटा कडेन की बाकीचे जे आमचे पॉइंट्स आसा ते तेणी तुमच्या फुड्यान दवरचे. जे परी मनोजान सांगला मेगेटन्स फॉर कोल हाडटलो थोड्या शिकप ना ते बारीकशे ते स्कीम कितें येता बारीकशे पयशे आपल्या पर्सनल पयशे काडून जाल्यार पळोवना तांकां कांय न्ही शेणावन पडटात. असलो आमकां कास्तीक करतात. शिपयार्डां गेल्यार तीच परिस्थिती, रेल्वे गेल्यार तीच परिस्थिती. आमकां गोंयकारांक जॉबूच ना जाल्यार MPचो आवाज येयच ना आनी हो सरकार आमकां जाय कित्याक? असले सरकाराक घेवन आमी कांयच करूंक शकना. हो सरकार खबर ना गोंयचे जॉब्स आनी हे कारणाक लागून हे गोंय तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट इतली वाडल्या सारकी पयली पावंड्यार आसल्या म्हळ्यार जाता, दुसरी पावंड्यार दाखयता पूण एक्चुअली ती फर्स्ट टॉप नॉच करता हे कामाक. मुखार गेल जाल्यार आमची एडवोकेटिंग फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन रायट ऑफ द शेड्यूल ट्रायब्स वो ST म्हणून तांकां फकत उजार केल्यार वो STचो लोक जो पळय हा ST कम्युनिटी 2003 हांकां हो दर्जो मेळ्ळलो हिंगा गोंयांत हे पॉप्युलेशन उमकें आहा म्हणून आनी रिजर्वेशन जावपाक जाय म्हणून हे सगळे आहल्यो. हितूंक फकत ST लोक आहा तो तांकां वोटिंगाक लागून जाय हे सरळ कळोन येता. वोटिंग मारपाक जाय म्हणून ST लोक जाय तांकां आनी कसले कामाक वोटिंग आनी कसले कामाक हो ST लोक तांकां फंड ST हितून बरे तरेन यूज जावपाक जाय. STचे स्किमी STच्या लोकां मदीं पावपाक जाय. हे आमी करतले आज मेरेन करूं ना. फकत STचो हॅशटॅग लायला आपूण ST लिडर आनी हे तेच करून उरल्यात. ST कामां पासत कोणें कांयच करूं ना. नाजाल्यार आयज ST कामां खरें वावरताले जाल्यार आयज ती रिजर्वेशन आसलोली ती आयज रिजर्व जावपाची सिटां एसेंब्ली लागून झगडटाय. पंचायती रिजर्व जाताय जाल्यार एसेंब्ली कित्याक जायनाय? दुसरी स्टेटी तो रिजर्व जाता ST सिटां जाल्यार गोंयांक कित्याक जायनाय? गोंयांक डिफरंट लोक इंडिये भायर पडटा. मागीर मुखार गेले जाल्यार डुअल सिटीजनशीप जी पळय आहा आमी पर्सुएसिव करतले. जे आयज लोक गोंय सोडून भायर कित्याक वयता? कारण आहा बेश्टो उरपाक कोणाकूच ना. हिंग तर हिंग काम ना म्हणून लोक भायर वचोंक पडलो. हो येतो लेंथी प्रोसेस करून हो पासपोर्टीचो लेंथी प्रोसेस करून लोक भायर गेलो. कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी ना. कित्याक तुमी सगळे जॉब काडून भायल्यान दीत आहात. तेका लागून तुमी पयली पावंड्यार पावपा जाल्यार गोंय पयली पावंड्यार उडोवपाक गेलो सारकें अनएम्प्लॉयमेंटाक. आनी हितून तेगेरूय तुमी दबाव घालतात.
त्यांचे रेजिस्ट्रेशन केला, त्यांचे ते सगळे राईट्स काढून होत आहेत. हे भाशेन तर सरकारान गेले आमची एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी आहे ते सारखे डेंजराक आहात. आम्ही परदेशी जातले, आमच्या गोंयाक आमचे माय गोंयचेर रावन आम्ही भायले जातले आणि भायले आहात ते गोंयकार जातले. कित्याक सरकाराक हेच जाय, दोनूय सरकाराक हेच जाय, बीजेपीचो काँग्रेसचो हेच जाय तांकां. तांकां इन्फ्लक्स करीत रावपाक जाय तांकां आणि हेच इन्फ्लक्स करून करून ह्या मायग्रंटाचे आमच्या माथ्यार बसतले एक दीस. सो हे आम्ही हो मॅनिफेस्टो जो पळय काढला आम्ही थांबपणी गोंयकारां बरोबर रावतलो आणि आवाज हो गोंयकारांचो पावपाक जातलो. मनोज तुवें म्हणलें की जर पळयत जाल्यार तुम्ही पळयता की प्रत्येक जण आपापल्या वाटेर वयता. सो आतां सेकंड फ्रंट कसलो येतलो, तो इंडिया अलायन्स आसतलो काय आनी कोण आसतलो तो पळोवपाक जाय. सो खंयच्या येतलो तेच्या वांगडा आमकां रावचें पडटलें आनी तेच्या वांगडा आमी रावतले. तुम्ही ऑपोजिशनान रावले म्हणलें. ऑपोजिशनान कोणी आता त्यांच्या जर इंडिया अलायन्साचो जर सरकार जाल्यार आमी सरकारान आसतले, ते जर ऑपोजिशन आसतले ऑपोजिशन आसतले. हेचो मिनींग न्हू की आमी येयले निवडून म्हणून फाल्यां सरकार कोण आसा तेच्या वांगडा वयतले म्हणून. जो नॉन एनडीए जो ब्लॉक सरकारान आसतलो ना ऑपोजिशन आसतलो त्यांच्या वांगडा आमी आसतले. पूण पोस्ट म्हणलें, पूण फाटीं जेन्ना स्टार्टींग इंडियन आसलें तेंच्यांनी म्हणलें की सगळे वांगडा रावलो, तेन्ना तुमी तेंच्या वांगडा रावपाक पयलीं इलेक्शना पयलीं ना आमी सांगलेलें जेन्ना म्हाजी एक इंटरव्यू पासून जाल्ली तेन्ना आमी क्लियर कट सांगलेलें की आमी नॉन एनडीए जो घटक तेन्ना इंडिया अलायन्स आसलो. आतां जर पळयत जाल्यार इंडिया अलायन्स हेवटेन तेवटेन तो हारलेलो आसा. बट खंयचोय घटक जावं तो मागीर इंडिया अलायन्स जर मागीर युनायट जावन पोस्ट इलेक्शन आतां जर तेंचे इंडिया अलायन्स म्हणून आसा सध्या अजून मेरेन काय डिजॉल्व जावंक ना. तो सध्या तरी इंडिया अलायन्स आसा. जर ते डिजॉल्व जाल्यार दुसरो खंयचो फ्रंट जाता जाल्यार त्या फ्रंटा वांगडा आमकां रावचें पडटलें आनी आमी रावतले. आता सध्या कितें इंडिया अलायन्साच्यो गोंयांत कितें चल्लां तें सामकें दिसता. काँग्रेस आनी आपा भितर आतां सध्या कॅन्डिडेटाक लागून येता. ना पळय कशें आमी तेन्नाय सांगलेलें की हे जे आसा ते घड आमकां दिसना. म्हणजे ते गोंयांत तरी तेंचे कितें चलपाचें ना आनी आमी हें जाणा आसलें आनी तेका लागून आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स भितर जॉयन जावंक ना. आमचो कॅन्डिडेट आमी डिक्लेअर केला, आमचो प्रचार आमची कॅम्पेन आमी एक्टिव्ह आसात तशें पणजी तालिगांव ह्या मतदारसंघांनी तुमच्या पळय आतां कशें आसता एक्टिव्ह म्हणजे दोन गजाली आसता. एक म्हटल्यार तूं नॉन स्टॉप इश्यूज घेता जे तुमकां दिसता ते तशें एक्टिव्हनस एक आसता आनी दुसरें जें आसता ते भितरल्यान तूं तुजी मोर्चे बांदणी तुजें ऑर्गनायझेशन बिल्डिंग करता, तुजें बूथ मॅपिंग करता तशें आसता. सो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी ते एक्टिव्हनस दाखयना. ज्या जाग्याचेर दाखोवपाक जाय, ज्या जाग्याचेर मी असा भायर येऊन काम करपाक. कित्याक हांगा जे दबाव तंत्राचे राजकारण चलता म्हणजे तू भायर सरलो की तुका धमक्यो दिवप, तुज्या घरा येवन बसप, हे करप ते करप, हे खुबशे गजाली हांगा जाता. तेका लागून ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे जे काम चलता ते हाऊस मिटिंग्स, प्रायव्हेट मिटिंग्स, भितरल्यान जी मोर्चे बांधणी करपाक जाय, इन्फ्लुएन्शियल मनशांक मेळपाक जाय आनी आमचे वोट शेअर वाडोवपाक जाय. आमचो जो वोट शेअर जाय लायक जो वोट शेअर काँग्रेसीन घेतलेलो तो काँग्रेसीन घेवन तो बीजेपीक दिलो. सो ते वोट शेअर परत आमच्या कडेन हाडपाक लागून आमी सध्या काम करीत आहात. मनोज म्हाका एक सांगता, गोंयांत कितलेशे मायग्रंट आसा तांकां अपील करता तूं जायची मतां. अपील म्हणल्यार आमी सांगलेले आहा की पळय कशें आहा लास्ट आतां तुमकां आमकां कितलेशेच थोडे जे ऑफिसर्स आसा गोंयांत जे जेन्युइनली लिगली गोंयांत रावतात, थोडे ऑफिसर आमकां कॉल करतात, आमचे काम एप्रिशिएट करता. कित्याक ज्या गोंयांत आयज ते ऑफिसर रावता ते गोंयांत आयज तेंची फॅमिली रावता, फाल्यां तेंची भुरगीं रावता, तेंची चेडवां रावता, तेंची बायलो रावता.
सो तेंची सेफ्टी तितलीच इम्पॉर्टंट आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही एक बेटर गोंय करपाक आमी वावरता. सो जेंका कोणाक दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मत मारपाक जाय, रेव्होल्युशनरी गोवन्स काम बरें करता, ते लोक आमकां मत 100% लास्ट टायमूय तेंच्यांनी मारला आनी ह्या फुडें आमकां ते मारतले. बट जे कोण गोंयांक एक्सप्लॉयट करपाक येयला, गोंयचे आमचे लायव्हलीहूड काबार करपाक येयला, नाजाल्यार गोंयची संस्कृती, गोंयचो कल्चर आयडेंटिटी काबार करपाक येयला पळय, तेंकां जर आमी अपील करपाचेच ना आनी म्हाका दिसना ते आमकां वोटूय करतले. तुम्ही हांगा वयतले कॅम्पेनींग जुवारी नगर आमी ते लास्ट टायम वचोंक ना, ह्या फुडें वचपाचे ना ते. आनी तेका लागून आमची जी पॅम्पलेट्स आमी प्रिंट करता ती फक्त गोंयकारांच्या घरान वाटपाकूच करता, भायल्यांच्या घरान वाटपाक करिना. जर कोणाक दिसता की आमी तुमच्या घरान येवपाक जाय आनी पॅम्पलेट जर डिस्ट्रीब्यूट करपाक जाय जाल्यार वी आर रियली सॉरी, आमी ते करपाचे ना. कित्याक आमचें पूर्ण हें आसा, आमचो बेज आसा, फाउंडेशन आसा, दॅट इज पर्सन ऑफ बॉर्न ओरिजीन, दॅट इज जो गोंयकार 28 डिसेंबर 1961 पयलीं तेजो आजो आवय बापूय रावल्ल्यान तो गोंयकार आनी तेजी फॅमिली आसा पळय, तेंगेरूच वचोन आमचें प्रमोशन आहा तें चलतलें. थँक्यू.